लुका पोरमाणे शुभवर्तमान अवेस्वर 20 वळी 27 ते 40 आनी 7. पुनर्जिवंतपणा विशीं प्रस्न. एकदां कांय सादुकी जेजूशी आयले. ते पुनर्जिवंतपण ना म्हणटात तसले मनीस. तांणी ताका हो प्रस्न घालो, गुरुजी, मोयजेसान अशें आमकां बरोवन दवरलां, कोण एकल्याचो लग्न जाल्लो भाव भुरगें बाळ नासतना मरत जाल्यार ताच्या भावान ताचे बायले लागीं लग्न जावचें आनी आपल्या भावाक सोंसोत उत्पन्न करची. तर 7 भाव आसले. पयलो लग्न जालो आनी भुरगें बाळ नासतना मेलो. मागीर दुसरो आनी ताचे उपरांत तिसरो तिचे लागीं लग्न जालें. तेच परी 7 जाण सोंसोत दवरिनासतना मेले. सगळ्यांहून निमाणी बायलूय मेली. तर 7 जाणांची पोतीण ती जाल्ली म्हणटच मेल्लीं मनशां पुनर्जिवंत जातली तेन्ना तांचे भितरल्या कोणाची पोतीण जातली ती? जेजून तांकां सांगलें, ह्या युगांतली मनशां दादले लग्न जातात आनी बायलांक लग्न करून दितात, पूण त्या दुसऱ्या युगाक आनी मेल्ल्यांतल्या पुनर्जिवंतपणाक जीं कोण पुरतीं जाल्लीं मेळतीत तांचे मदें लग्न जावप आनी लग्न करून दिवप आसचेंच ना. तांच्यान आनीक मरूंक जायना. तीं देवदूतां सारकीं आनी पुनर्जिवंतपणाची भुरगीं देखून तीं देवाचीं भुरगीं. मेल्लीं मनशां परतीं जिवंत जातात म्हूण मोयजेसानूय जिलकुटांची खबर सांगता थंय दाखयलां. तर थंय सर्वेस्पराक तो आब्राहामाचो देव, इजाकाचो देव, जाकोबाचो देव म्हणटा. देखून मेलोल्यांचो न्हय बगर जिव्यांचो देव तो. ताचे मुखार सगळीं जिवी. शास्त्रांतल्या कांय जाणांनी म्हणलें, गुरुजी, तुवें बरें सांगलें. आनी त्या उपरांत कोणाकूच ताचे कडेन कसलेय विचार करूंक काळीज जालें ना. क्रिस्त दाविदाचो सोमी? ताणें तांकां म्हणलें, क्रिस्त दाविदाचो पूत म्हूण लोक कशें म्हणटा? तर स्तोत्रांच्या पुस्तकार दाविदूच अशें म्हणटा, म्हज्या सोम्यांक सर्वेस्पराचें उतर हें, म्हज्या उजव्या हाता बस, तुज्या दुस्मानांक तुज्या पांयांतळा घालता. म्हणटच दावीद ताका आपलो सोमी म्हणटा. तशें जाल्यार ताचो पूत तो कसो जाता? धर्मशास्त्र्यां विशीं शिडकावणी. सगळ्या लोकांक आयकता तशें ताणें आपल्या शिसांक सांगलें, धर्मशास्त्र्यां विशीं चतूर रावात. लांब लांब आंगावलीं घालून भोवंक तिंट्यार लोकान आपणाक मानान केल्ले सोलाम घेवंक, देवस्थानांनी वयल्या पयल्या जाग्यांचेर बसूंक आनी रातच्या जेवणाक उंच उंच सुवातो विंचूंक तांकां जबरूच बरें लागता. लांब मागण्यांचें सोंग घेवन विधवांचीं घरां दारां ते खावन उडयतात. तांकां सगळ्यांहून अदीक खोर जोडटी आसतली.